नमस्कार, हांव राहुल नायक, बोरी शिरोडा. तर पयलीं म्हणल्यार सांगपाक म्हणल्यार जे आयज आमी कारापूर जे गांवकारांक आमी सपोर्ट करपाक गेले, जे लोडा प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट जो प्रोटेस्ट तेणी 66 दीस आतां चालू आसा तेंचो प्रोटेस्ट, आनी खूब वायट गोश्ट आसा जी एक गोंयकारांक लागून. आनी हे फक्त तेंचोच हे न्ही फेलियर न्ही, हो सगळे गोंयकारांचो फेलियर आसा. आनी हे कारण एकूच आसा की बाबा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी तेंचे बरोबर रावता, जे बाबा भाई भाऊ भाऊ करून तेंचे बरोबर रावता, पूण आयज ते कितले आमचे बरोबर आसा हे आमी चिंतपाची गरज आसा. हे प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक गोंयभर सगळ्याक चल्लेलें आसा की बाबा एकदां इलेक्शन जालें म्हणजे कोण कोणाक वळखना. तर आयज लोकांनी चिंतपाची गरज आसा की बाबा कितें सारकें ना तें, आनी हे याद दवरपाची गरज आसा. ह्यो ज्यो गोश्टी जाता त्यो गोंयकारां बरोबर गांव गांव काबार जावपाक लागलेले आसा. आतां आमच्या बोरी गांवांत सुद्दां तेच गोश्टी चल्ल्या, पूण लोकांनी उठचें पडटलें. लोक जे पर्यंत उठना तो पर्यंत ह्यो गोश्टी सारक्यो जाग्यार पडपाना, आनी हे बीजेपी गव्हर्मेंट हो काबार करचो पडटलो. सगळे एकवट रावन गोंयकारांनी करचें पडटलें. आनी जेन्ना विरेश बोरकर जो आमचो आमदार आसा तेणी सांगलां की बाबा वेळ पडटा तेन्ना गोंयकारांनी भायर सरचें पडटलें, आनी भायर सरचेंच पडटलें. आनी जर भायर सरना जाल्यार गोंय आनी गोंयकार दोनी काबार जातले. देव बरें करूं.